खातीर सर्वे करतले आणि हे फूड अँड ड्रग्सवाले करतात वयतात पळोवपाक कित्याक तांकां त्यो केशी जाल्या कारणान ते लोक तशे ते पळयतात ना अशें म्हणून न्ही पण हे आतां हो अक्षय म्हणटा तो हो खंयचो कोण कितें तुमी सरकार व्हडले गांवांत जेन्ना भाशण करूंक वयता आमी बायलांक उद्योग दिलो बायलांक उद्योग दिता असल्यांनी बायलां फुडें सरतलीं बायलांक बरें काम मेळटलें बायलांनी फुडें सरपाक जाय बायलांनी हो उद्योग करूंक जाय हें जेन्ना सांगता खंय तरी खटकता की तुमचे दाखोवपाचे दात एक आनी चावपाचे दात एक तुमी निव्वळ लोकांक फटयता ते रिपोर्टरांक आनी लोकांक पळय रिपोर्टरांक सांगपाक आनी लोकांक भायर लोकांक मिसगायड करता तुमी हो अक्षय पात्र खरें म्हणून जाल्यार गरज ना येवपाची डिमांड कितें आहा तुमचो हां तुमचो डिमांड कितें आमकां खरें म्हणून जाल्यार गोंयांत हे भायल्या लोकांक हाडून रांदूंक बिनूंक वाडटा हेंकां हें करता हें आमकां अजिबात मानना ती बायलां आज इतलीं वर्सां पासून उद्योग करता तांकां तेंचेर सुदारणां जाय तांकां ट्रेनींग दिया हे रांदप अशें आसूंक जाय हे रांदप तशें जाय आतां कितलीं वर्सां जालीं ते लोक करतात हां सगळे जेवणाचे क्वॉलिटी बिलिटी बरी जावंक जाय ते सगळें तुमकां आतां दिसता कोणा कडेन 1,500 कोणा कडेन 200 असं तांकां कमी करून आनीक बरी बायलांक वाडया न्हू सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या बायलांक आनी वाडया कोण कोण बरी तशें करा ह्या बायलांक हाडून हड्ड्यार मारता आनी तुमी कितें करूंक सोदता सरकार आपलें कितें दाखोवंक सोदता म्हणजे आमी वी आर फ्रॉम आउटसायडर पयले भायले लोक येवन उतरा पावलाक आतां खून जावपाक लागले उतरा पावला तुका जाणा फुडें एका वेळार आमच्या गोंयांत मोटरसायकलीचेर बसून बिंदास भोंवतालीं फुडें आमकां घरांतसून भायर भोंवपाक सुद्दां आमकां हें आसचें ना इतले ह्या लोकांक आमी भायल्या लोकांक हांगा इंटरफेर केला आनी सगळे पाड घालून घेतला असले हे सरकारचे कारस्थान